जे तुम्ही एंट्री मारल्या दत्त गुफा समोर रस्तो कसो आसा? हय रस्तो जावपाची गरज आसा. तशेंच ज्या तरेन ट्युरिजमाचें हें आशिल्लें ते फेसिलिटीज कांय ना हांगा. कांय ना. कोण आयला काकोड्या दर्शनाक? अशें ना सगळें भोंवपा अशें हांगा स्ट्रॉबेरी प्लांटेशना पयलीं गेले मागीर हांगा येयली दत्त गुफा कडेन आयले. एंट्रन्सा रस्तो कसो पयलो तुमी? एंटरा रस्तो मातसो बरो ना बरो जावपाची गरज आसा. असो खडबडीत आसा लोकांक खुबशे त्रास जाता. तुम्ही आजमायलो. हय सो कितें आमी पळयता की तिरुपती आमी गोंया साकून वता किंवा अयोध्ये वता, पूण गोंयाक जी आमची देवळां आसा तेजे मुखाल्ले सद्याक हांगा तुमी पळयलां की रस्त्याची दुर्दशा, की एक जाणटो मनीस समज एक 2 व्हिलरान कोणाक घेवन आयलो जाल्यार चडपा देंवपाक खूब त्रास त्रास जाता. जाता सो कितें सजेशन आसतलें? न्ही अशा जाग्यांनी म्हाका दिसता सरकारान चड लक्ष दिवपा जाय. बाकीचे रस्ते चडशे बरे आसा हांगा, पूण अशा जाग्यांनी मातशे चड खडबडीत आसा आनीक ते सुदारपाचे प्रयत्न करपा जाय. नेत्रावळी आयल्या नंतर जे स्पॉट तुम्ही आयज म्हणटा की इको ट्युरिजम किंवा ट्युरिजमा खातीर नेत्रावळी आयज प्रमोट जाता, कशे भशेन पयलें हें सगळें आसा? कितें पळोवपा सारकें काय पळोवपा फक्त नांव आसा? सारकें जायते आसा, पूण सुदारणा फ्री जावपा जाय. सरकारान ताका बरे भशेन रस्ते म्हणा जावं बाकीच्यो ज्यो सुविधा त्यो उपलब्ध करून दिवपा जाय जाल्यार ह्या वाठारांत भरपूर असो डेव्हलपमेंट जातलो अशें दिसता म्हाका. जातलो. नमस्कार. सांग्यावयली उदरगत आनी सांग्यावयलें ट्युरिजम सेक्टर जी येणावळ सांगेकारांक मेळपाक लागल्या आनी ज्या तरेन पणज्याक भाशणां जावपाक लागल्या, ह्या हातूंतल्यान आमी ग्रावंड रियलिटी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. आमदार पणज्याक करोडाच्या प्रोजेक्टा बद्दल नेत्रावळीचे किंवा सांग्यावयले केल्या आनी त्या लोकां खातीर फायदेशीर आसा अशें पणजेक उलोवन दाखयता. पूण ग्रावंड रियलिटीचेर आमी जे प्रोजेक्ट आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांनी कोट्यांनी पयशे लावन हांगा उबारलेले आसा, खरेंच हे आयज युजाक आसा? ह्या जाग्यार ट्युरिस्ट आयले नंतर खूश आसा किंवा गांवचे लोक खूश आसा? ह्या हातूंतल्यानच आमी ही अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. पयली सुवातेर तुमकां दत्त महाराजाचें मंदीर दिसता. हें दत्ताचें मंदीर. दत्त गुफा म्हणल्यार सगळे हांगा वळखतात. हें फेमस आसा. हांगा ट्युरिस्ट येता आनी त्या तरेन हांगा भावार्थी जे श्रद्धाळू येता मोठ्या संख्येन येता. पूण पयले सुवातेर जो रस्तो देवळा कडेन एक 100 मिटरांचो आसा, त्या रस्त्याचेर उलोवपाचें आमी सोडून दिवया. कित्याक आमदाराक सांगलें, पंचाक सांगलें, पंचान ह्या विशयाचेर फोर्थनायट मिटिंगेक डिस्कशनाक घेतलो की रस्तो जाय. पूण नेत्रावळीचो सरपंच, जाका आमी म्हणला की एक विजनरी सरपंच आसपाक जाय, फक्त आयज खुर्ची आपली कशी उरतली आनी ज्या तरेन सुभाष फळदेसाय कशें खूश करतलो इतल्याचेरच सरपंचगिरी आसा. कोठ्याचे प्रोजेक्ट उबारल्या आनी ह्या खातीर जे ट्युरिस्ट येता ह्या जाग्यार तांकां ही टॉयलेटीची सेवा मेळपा खातीर, जांकां कोणा लॅट्रींग वचपाक जाय, मुतपाक वचपाक जाय, हे 2 टॉयलेटी हांगा उबारलेली आसा, एक लेडीज आनी एक जेंट्सां खातीर. भितरली स्थिती कितें हें आमी तुमकां दाखयतले. पूण आयज आमी सुभाष फळदेसायक जो तुमचो ड्रीम प्रोजेक्ट बुडबुड्डटळी आनी दत्त गुफा अशा बेवारीशपणे पडलेले आसा, ही झाडां वाडलेली आसा किंवा हांगा ट्युरिस्ट तरी म्हाका दिसता कदापि येवचो ना. कित्याक अशा जाग्यांनी ज्या जाग्यार निवळसाण ना, ज्या जाग्यार टॉयलेटीची सेवा सारकी ना, की भितर गेले नंतर आमी तुमकां दाखयतलें कितें परिस्थिती आसा. जाल्यार हे पयशे इतले ट्युरिजमाच्या नांवान हांगा नाल्ल फोडून कितें फायदो आमदार? तूं म्हणटलो की आपणे ह्या जाग्यार फायल पास करून हाडली गांवच्या खातीर, पूण इतले ज्यो आमी आतां दाखयल्यो की लायटी तुटून पडल्या किंवा निवळसाण ना, रान जाल्लें आसा, पंचायतीचो सरपंच जे खुर्चेर बसून ताका गांव सांबाळपाक जाय किंवा अशे जे विशय आसा ते पंचायतीक डिस्कस केले नंतर हेजेर सुटावे जावपाक जाय. पंचान सांगलें ह्या वॉर्डांतले सरपंच आयकून घेतना, तुका आमदाराक पर्सनल फोन करून तूं आयकून घेतना, जाल्यार हे उदरगतीचे हे जे कोठ्याचे प्रोजेक्ट आसा कित्याक हाडप आमदार, कोणाक लागून आमदार, हेजें उत्तर जाय. आयज तूं म्हणटलो की आमी तुजेरूच उलयता. हो नेत्रावळी वॉर्ड नंबर 2 हो विशय जो राखी नायक पंच मेंबर आसा, कितलेच फावटी रस्त्याचे बद्दल ह्या प्रोजेक्टाचे बद्दल
पंचायतीच्या फोर्थनायट मिटिंगेक डिस्कशनाक घातले विशय आमदार, पूण सरपंचाक जे आमी म्हणला की मोद मारला, फक्त तुका खुश करपा इतलेंच आयज तुजो सरपंच एक्टीव आसा. ह्या खातीर अशा प्रोजेक्टांचेर आमदार कितें करपाचें? कोठ्याचे प्रोजेक्ट नाल्ल फोडले नंतर हे टिकून उरपाक जाय. ट्युरिजम सेक्टर म्हणटर वर्सां वर्सां चलपाक जाय. फक्त नाल्ल फोडले आनी मागीर कांयच हेजे बद्दल चिंतप ना आनी कांय तेजें विजन ना. बाबा निवळसाण कशी जातली, कशें हें सांबाळप, जाल्यार आमदार हाडून फायदो कितें? आमी भितर दाखयतले की स्थिती कितें आसा ती. आनी आमी लोकांक इतलेंच सांगतले की आमदार सुभाष फळदेसायाक टार्गेट करपा खातीर आमी दाखयना, पूण आमदाराक तेजो उदरगत जी सांग्यार तेणें हाडल्या त्या उदरगतीची सद्याची स्थिती कितें आसा हें आमी दाखोवपाक आयले. हें ट्युरिजम आसा सांग्या वयलें. टॉयलेटीक आमी एंट्री मारतले, तेजे पयलीं तुमी हो स्ट्रक्चर सगळो पळयला, सगळें तुटून पडल्या सकयल. ह्यो लायटी सायडीच्यान उजवाडा खातीर घातिल्ल्यो त्योय तुटून पडल्या. हे सगळीं बुरशीपणां, वयल्यान नळे पडल्या. दुसरे सायडीच्यान आमी तुमकां दाखयतले, हांगाय एंट्रन्साचो पार्ट झाडां वाडल्या. दुसरे सायडीच्यान आमी दाखयतले, ही सगळें झाडां वाडून रान जालां. हांगाय लायट घातल्या उजवाडा खातीर, ती तुटून पडल्या. हांगा सिंटेक्स बसयला जे उदकाची सोय मेळपा खातीर. हांगा पळय रान जालां. आनी अशे तरेन आमी भितर वतले की भितर कितें परिस्थिती आसा. ही पळया, ही लेडीज टॉयलेट आनी एंट्रन्स दार पयल्यार कळटलें तुमकां हांगा स्थिती कितें जाली ती. दार मोडून सकयल पडलां. भितर आमी गेले नंतर आनीक डोअर आमकां मेळटा, जे भितर वेगवेगळे टॉयलेटी खातीर ब्लॉक केल्या. ही पळया तुमी, दारां मोडून सकयल पडल्या. ही सगळी स्थिती सांग्या वयल्या आयज ट्युरिजम सेक्टराची. ह्या जाग्यार तुमी पळयलां कितलेशे किडे हांगा जमाव करून आसा. हे सगळे किडे, आनी हांगा चडांत चड तुमकां हे सगळे सायडीच्यान झाडां वाडल्या, ह्या खातीर हे किडे तुमकां सगळे जाग्यार मेळटले. हे पळय हांगा बुरशीपणां, हे किडे पळय आनी मुखार. हे टॉयलेट लेडिसां खातीर यूज करपाक जाय, ह्या खातीर पळया तुमी हे सगळें सांग्या वयली उदरगत ट्युरिजमा खातीर. ही दारां आनी भितर तुमकां दिसतलें. आयज आमी तुमचे मदीं इतलेच खातीर हें दाखोवपाक आयल्या की इतले कोटी पयशे मोडल्या ह्या प्रोजेक्टाचेर, जाल्यार माननीय आमदार सुभाष फळदेसाय हेणें विचार करपाक जाय हेजेर की फक्त कोठ्याचे प्रोजेक्ट हाडले, नाल्ल फोडले, मागीर ह्या सगळे जे आमी तुमकां आयज उइफा सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान दाखयता, हे सद्याक पळयता तें आमी कितें. हो ट्युरिजम आमचो, हांगा ट्युरिस्ट येतले, रेवेन्यू जनरेट जातलो काय आनी कितें, हें आमी तुमच्या नदरेक हाडपाक आयल्या. आनी जशें आमी हें दाखयता, हे एकूच जाग्यार न्ही, सगळे जाग्यार अशेंच बुरशीपणां आसा. आनी हें आमी दाखयता तेन्ना गोंयच्या जनतेक चिंतपाक लायतलेय बीन की आमी फक्त भाशणांनी उदरगत दाखयता काय कितें. आमी फक्त उलयता तेन्ना लोकांक सांगता काय कितें की इतले कोठी मोडल्या, कोणाचो हो पयसो, कित्याक हांगा हो इतलो पयसो बरबाद केला. हें पळय हें ग्रावंड, जे फ्लोरींग आमी म्हणटा, ज्या जाग्यार ट्युरिस्ट येवन बसपाक जाय किंवा ह्या जाग्या वयल्यान चलून वचपाक जाय, हें सगळें तुमकां आयज आमी आमच्या माध्यमांतल्यान दाखयता. विचार करा तुमी. आयज आमी तुमचे नदरेक ही स्थिती सगळी हाडल्या. विचार तुमी करपाक जाय की आमी फक्त भाशणांच आयकता काय कितें. ज्या जाग्यांनी हांगा पयसो लायला, एक भुरगीं आयली नंतर तेची सेफ्टी ना, खंयच्या दडये वयल्यान सकयल पडत आनी केन्ना तकली फुटत हेजोय म्हाका दिसता कोणाक अंदाज मेळचो ना. सो अशा जाग्यांनी जेन्ना कोठ्यांनी पयशे लायल्या, कित्याक, कितें करपा खातीर, ट्युरिजम वाडोवपा खातीर काय पंचायतीचो रेवेन्यू वाडोवपा खातीर.
गांवच्या लोकांक रोजगार मेळपा खातीर. सो ह्याच खातीर आमी तुमची नदरेक हो न्यूज घेवन आयिल्ले आसा. आमी अयोध्येक वता, तिरुपती वता, कितें पळोवपा खातीर? थंयची देवस्थानां. पूण ज्या जाग्यार एक कॅबिनेट मिनिस्टर आसून सुद्दां जे आपले देवस्थानाच्या समोरलो जागो निवळ करपाक जायना जाल्यार आमी अयोध्येक किंवा तिरुपती वचून कितें फायदो? ते ट्युरिस्ट हांगा येवपाक जाय, आमची तोखणाय जावपाक जाय. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की विजनच ना, फक्त भाशणां आनी लोकांक पिश्यां काडपाचें इतलेंच समज चलना जाल्यार ही स्थिती सगळ्याक जावपाची आसा. ह्या खातीर हांव मागतां लोकां कडेन जागे जाया आनी विचार करा. आमी खूब कितें आयकलें, आमी तेजेर आयकले नंतर वगी रावता. पूण अशा जाग्यांनी जेन्ना आमकां ह्या जाग्यार रावपाक जाय, हो आमचो ट्युरिजम सॅक्टर वाडपाक जाय, देवळां मुखारली सोबीतकाय टिकून उरपाक जाय जाल्यार कोणें तरी आवाज करपाक जाय. ह्या खातीर वी फॉर सांगें फोरमान जें कितें आमकां ह्या ग्रामीण भागांनी नजरेक येता हें आमी दाखोवपाची ट्राय करता. पूण आमी मागतले तुमचे कडेन तुमचोय योगदान जाय. आयज आमी जो न्यूज दाखयला, कमेंट करा, शेअर करा, लायक करा. आनी तशेंच ह्या वी फॉर सांगें फोरमाचेर समज तुमकां जॉयन जावपाचें आसा जाल्यार सबस्क्रायब बटन दामा रेड बटन आसा तो क्लिक करा. तुमचो आमचो साथ सदांच असो आसतलो की आमी सत्य तुमकां दाखयतले. सुभाष फळदेसायक राती हांगा एक 20 मिटरांचेर आयिल्लो एक व्हॉलीबॉल टोर्नामेंटा खातीर. त्या हाजेर आमी उलोवचें ना, पूण आमदार ह्या नात्यान ह्या देवळाच्या समोरली ही परिस्थिती आमदारान जाणून घेवपाक जाय. सरपंच सद्याक नेत्रावळीच्या खुर्चेर बसला, ताका विजन ना किंवा म्हाका दिसता लोकांचे खातीर काम करपाची तेजी सद्याची स्थिती ना. फक्त आमदाराक खूश करून आपली खुर्ची कशी उरतली हें तेज्या तकलेक आसा. आयज अशें दिसून येता की आमदार आमचो मिनिस्टर, ह्या खातीर आमदाराकच खूश केलें जाल्यार खुर्ची टिकतली. सुभाष फळदेसाय समज म्हाका पळयता जाल्यार आजुनूय तुमी चिंतपाक जाय की ज्या सरपंचाक खुर्चेर बसून तुमी सपोर्ट केलो, ह्या झडपीच्या इलेक्शनाक कितली ह्या सरपंचान ह्या बुथांनी लीड मेळून दिली. आयज सद्याक नेत्रावळीचो सरपंच म्हणल्यार एक फेलियर आसा. आनी ह्याच खातीर जे आमी नेत्रावळीची उदरगत किंवा जे आमी म्हणटा की विजन आसपाक जाय की गांव सुदारतलो कसो, ह्या खातीर सरपंच एक्टीव आसपाक जाय. पूण आयच्या घडयेक जेन्ना आमी नेत्रावळीच्या सरपंचाचेर उलयत जाल्यार ताका फक्त BJPचे आपले निजी कार्यकर्ते आनी आमदाराक खूश करपाचो एजंडा इतलोच दिश्टी पडटा. तितूंत खंय देवळां, खंय रस्ते, खंय उदकाच्यो सोयो, बाकीचे इतर गोश्टी सोडूनच दिया. सो आमी मागता जनते कडेन तुमी विचार करा. आनी हो आमी जो न्यूज तुमचे मदीं हाडला हो कोणाकच म्हाका दिसता टार्गेट करपा खातीर न्ही. हें आमचें ट्युरिजम जें आसा, देवळां मुखारली सोबीतकाय जी आसा ही आमी तुमच्या नदरेक हाडल्या. कित्याक कोट्यांचे प्रोजेक्ट उबारल्या आनी ते निवळ करपा खातीर कांयच आयडियाज ना. ते वेस्ट जाल्ले आसा, लायट्यो तुटून पडलेले आसा, झाडां वाडलेलीं आसा, भितर ज्या तरेन किडे येवन टॉयलेटींनी आयज जमाव जाल्लो आसा, दारां तुटून पडलेलीं आसा. आनी हीच आमची ट्युरिजमाची सद्याची सांग्यावयली स्थिती. आमी फाटल्या दिसा माड्याल दाखयलें, आयज नेत्रावळीची दत्त गुफा मुखारली आमी आयज परिस्थिती दाखयल्ली आसा. जें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कमिटी आपले पर्यंत बरें काम करता, पूण जे प्रभुदेसाय फॅमिली आसा, पूण हे जे प्रोजेक्ट आसा तेजी जबाबदारी सरकाराची आसा, पंचायतीची आसा आनी खास करून सांग्यावयले माननीय आमदार सुभाष फळदेसायाची आसा की आपले हाडले प्रोजेक्ट ते ट्युरिजम वाडपा खातीर, हे सांबाळून दवरपा खातीर आमदाराचें योगदान तितलेंच म्हत्वाचें आसा. पूण सद्याक फक्त मतांची भाशणां आनी आयज भाशणांनी सांग्यावयली उदरगत, कोट्यांचे प्रोजेक्ट नेत्रावळी हाडल्या इतलेंच आमकां आयकुपाक येता. देव बरें करूं. नमस्कार, थँक्यू. आमी आसा दत्त गुफाच्या ह्या वाठाराक, वॉर्ड नंबर 2 नेत्रावळी हांगा.